आमी पळयता की जिवितांत आमी सदांच तयार रावंक जाय आनी खंयची वस्त आसूंक ती तयारी खूब गरजेची आसता. आमी पळयता की पावस येवचे पयलीं आमी वेगवेगळ्यो तयारी करता, हें करता तें करता, सगळे तयार दवरता. तशेंच एग्जाम की कितें इंटरव्यू आसत जाल्यार आमी पळयता की आमी सगळे बरे भशेन तयारी करून थंय वयता. आनी जेन्ना आमची तयारी आसता तेन्ना आमी पळयता की आमकां आत्म्याची आनी काळजाची शांती मेळटा. पूण आमची तयारी ना जाल्यार आमचो जीव मागीर खासावीस जाता, आमकां टेन्शन येता आनी मागीर आमी कितें करचें तें आमकां सामकें कळना. आनी ह्या खातीर आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयता की सान पेद्रू आमकां सांगता, आमकां कळीत करता की जेजूच्या राज्यान भितर सरचें आसत जाल्यार आमकां तयारी करूंक जाय. आनी ही तयारी म्हणजे कसली? ही तयारी आमी मागण्यांत करून येता. आमी पळयता की जेन्ना आमी मागणें करता, जेन्ना आमी तेर्स म्हणटा, जेन्ना आमी मिसांत वांटो घेता तेन्ना आमी जेजूच्या एकवटांत रावता. आनी जसो जेजू आपल्या बापाच्या एकवटांत आसलो तशेंच मागण्यांनी मिसांत वांटो घेवन आमी जेजू वांगडा बापाच्या एकवटांत आमी रावता. आनी तो आमकां आमच्या जिवितांत जे कितें संकश्ट येता, जे कितें त्रास येता तांचो फुडो करपाक तो आमकां आदार दिता. तशेंच आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता की फारिजेव आनी जे हेरोदेचे हेर जाण आसले ते एका वाटेन जेजूचेर बदलो घेवंक सोदता. पूण कित्याक? आमी काम कितें आसलें की जे कितें कायद्यो आसल्यो ते लोकांक सादे भाशेन समजपाची ती तांची ड्युटी आसली. पूण आमी पळयता की तांणी तें करूंक ना. पूण आमी पळयता की जेजून बरे भाशेन सादेपणान लोकांक शिकयलेलें की देवाच्या राज्यान भितर सरचें आसा जाल्यार ताणें कितें करचें. आनी कालच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयलां की जेजून वोपारी विशीं कशे तरेन जे कितें फारिजेव आनी हेर करताले ते ताणें उक्त्यान तांकां सांगलें. आनी ह्या खातीर आमी पळयता की ते बदला घेवंक सोदताले. आनी आयज एके प्रश्ना विशीं तांणी जेजूक असो फास मांडपाचो प्रयत्न केलो. पूण आमी पळयता की जेजू शाणो आसलो, जेजूक खबर आसलें की तांचे प्रश्ना विशीं ते कितें करूंक सोदताले. आनी तशेंच जेजून तांकां जाप दिवन सांगलें की जे कितें शेजाराचे ते शेजाराक दियात आनी जे कितें देवाचे ते तुमी देवाक दियात. दुसऱ्या उतरांनी आमी पळयता की जे कितें आमकां ह्या संवसारांत गरजेचें आसा ते संवसारांत आसपाक जाय, पूण देवाच्या राज्यांत जे कितें गरजेचें आसा तें आमी देवाक बरे भाशेन दिवंक जाय. आनी हें आमी पळयता की ह्या दिसांनी मनीस खूब स्वार्थी जाता. मनीस स्वार्थी आसा आनी जोण एकलो आपल्याच्याच फायद्याचें पळयता. पूण एके वाटेन आमी पळयता की जेजून आमकां शिकयलेलें आसा की आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय आनी एकामेकाची सेवा करूंक जाय. तर खिरीतपणी जेन्ना आमी एकामेकाची सेवा करता तेन्ना आमी देवाच्या एकवटांत रावतात. तशेंच जेन्ना आमी मागणें करता आनी मागणें आमी पळयता खूब गरजेचें, कित्याक जेन्ना मागणें करतात तेन्ना आमचो संबंद वाडटा. आनी अशे तरेन आयच्या वाचपांचेर आमी नियाळ करता आसतना आमी ह्या कृपा खातीर मागुया की जसो जेजू एकवटांत रावतालो तशेंच आमी जेजूचे एकवटांत रावन एकामेकाची सेवा करूंक देवाचें राज ह्या संवसारांत बांदून हाडुया.